कासव सांबाळ आणि पर्यावरण संवेदनशील दर्यादेग वाठारांतल्या बेकायदेशीर बांदकामांचेर कारवाय करिना आनी रिपोर्टूय दिना म्हूण फाटल्याच सप्तकांत गोंय दर्यादेग वेवस्थापन प्राधिकरणाचेर ग्रीन ट्रिब्युनलाची बडी पडिल्ली. GCZMAक केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडेन 1 कोटीची फायन भरूंक लायिल्ली आनी 2 सप्तकांत कारवायेचो रिपोर्ट मागिल्लो. ते सर्ची फाटीं-फुडें पळयनासतना GCZMAन शेकवाल्यांक 171 अतिक्रमणां उखलपाची ऑर्ड काडली. आपापल्या शेकांचो बेकायदेशीर भाग वडोवचो म्हूण GCZMAन 2 मायाक 171 शेक मालकांक ऑर्ड दिल्ली. त्या उपरांत ऑल गोवा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी शेक हट ओनर सगळे शेकवाले हायकोर्टांत पावले. तांचो दावो असो: GCZMAन 2 मायाक ऑर्ड काडली, 4 मायाक हातान पडली. अतिक्रमणां आपले आपूण वडयात म्हूण ऑर्ड. कोणाकूच कारणां दाखयत नोटीस ना. GCZMAन सुनावणी घेवंक ना. ऑर्ड जारी करतना GCZMAन निसर्गीक न्यायाक पाळो दिवंक ना. प्रकरण शेकवाल्यांच्या सामकेच गोंया मेरेन पावलां तें पळोवन हायकोर्टाचे सुटीकालीन खंडपीठान सोमारा वेले वेळेन सुनावणी घेतली. सरकारी आदोगादान सांगलां तें अशें: ह्या प्रकरणांतल्यो गजाली बाकीच्या याचिकांनी आयल्यात. सगळ्या प्रकरणांनी ॲडव्होकेट जनरल कोर्टाक जाप दिता. गीम सोंपल्या उपरांत प्रकरण सुनावणेक घेवचें. हायकोर्टान सरकाराक प्रास दिला. सुनावणी गीम सोंपून 10 जूनाक नित्याच्या खंडपीठा मुखार दवरल्या. GCZMAच्या ऑर्डे प्रमाण सोमारा सकाळच्यान दर्यादेगावयलीं कांय बांदकामां डॅक बेड्स काडपाचें काम पुलीस फोर्स घालून सुरू जाल्लें. हायकोर्टान अतिक्रमणां उखलूंक स्टे दिला. फुडली ऑर्ड येय मेरेन शेकांचेर कसलीच कारवाय करची न्ही म्हूण ऑथॉरिटीक सांगलां. कारवाय सध्या तितल्याचेर थांबल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.